फोंडा विकास समिती बॅनरा खाला फोंड्या पालिकेच्या वेंचणूक रिंगणांत देंवपी अपक्ष उमेदवारांक आपलो तेंको आसा. 15 वॉर्डांनी अपक्ष उमेदवारांक आपली साथ आसा म्हण फोंडेचो आमदार रवी नायक उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर परवरेशान निलेश परवार. जे आसा आमी चड करून इंडिपेंडंट जे कोण रावतले, आमी पार्टी लेवलाचे हें घेयना, पूण आमी इंडिपेंडंट कितें आमचे कडेन वर्कर्स चड आसा आनी आमचे कार्यकर्ते चड आसा, कारण कार्यकर्ते आमी फ्रिडम दितले. म्हणजे तुमी जाय ते कोण रावाक आनी लोकांनी चूज करूं, लोकां चॉयस, लोकां चूज करपाक. हें पॉलिटिकल पार्टीचे घालप आनी हें करप हें ल्हान ल्हान हितून पासून पार्टी पॉलिटिक्स हाडपाक जायना, पार्टी पॉलिटिक्स येवपाक जायना. म्हणून ताका लागून आमी तें कितें करता, फ्रिडम जो कोण आसा आनी ते लोकांनी डिसायड करूं कोण केपेबल, कोण कितें केलां आनी कोण कितें करतलो आनी कितें कोण हें आसा जे आसा पळय हे उलयतात ते फेलियर आसा पळय ते उलयता ते लोकांक कळटलें मागीर कितें जालें. पूण ताका लागून खंयी कोणें रावपा जाता, रावोनी कंपिटिशन उबें रावोनी. सो आयज तुमच्या हितून येयले जाल्यार फाल्यां तुमी तेंच्या हितून वयतले? ना ना, आमी सगळे कडेन वयताच, तशें कांय ना. इकडे इकडे आसूं शकता न्हू. पूण तुमकां दिसता तुमकां कावंटर अटॅक करपाक जाय म्हणून हें घातलेलें? कावंटर कशें अटॅक करतले? कावंटर अटॅक करतले प्रश्नच येना. लोकांक खबर आसा कोण कितें करूं शकता, कोण कितें केलां. सो तुमी सगळे कडेन कावन्सिलर सगळ्यांक सपोर्ट करतले आनी लोक जाणात तेगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय कितें जालां आनी आमचे मागेले मडगांव फोंडें कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव आसतना कितें जालां. सो तुमी सगळे सगळें डेव्हलपमेंट हांवें केल्लो आसा, मडकय सुद्दां डेव्हलपमेंट हांवें केलां. सो सगळे वॉर्डान तुमी सपोर्ट करतले तुमचे इंडिपेंडंट? कोण आसा तांकां आमी फ्रिडम दितले, राव चलात.